लुका प्रमाणे शुभवर्तमान अवेस्वर 12 वळी 51 ते 59. जेजूक लागून कुटुंबांत पर्यान फुटी. हांव प्रितुमेचेर शांती हाडूंक आयलां अशें तुमकां दिसता? हांव तुमकां सांगता, ना, बगर भेद घालूंक हांव आयलां. ह्या फुडें एकाच कुटुंबांत 5 जाणां मदें अशी फूट पडटली, तेगां दोगांचेर आड आनी दोगां तेगांचेर आड. बापूय पुताचेर आड आनी पूत बापायचेर आड, आवय धुवेचेर आड आनी धूव आवयचेर आड, सासू सुनेचेर आड आनी सून सासूचेर आड. काळ पारकूंक. ताणें लोकांक आनीकूय म्हळें, अस्तमते तावन एक कूप चडोवन मांडटा तें पळोवन तुमी रोकडींच पावस येता म्हणटात आनी तशेंच घडटा. आनी दक्षिणे तावन वारें मारतोच तुमी म्हणटात बरीच गरमी जातली आनी तशेंच घडटा. अरे धोंग्यानो, प्रितुमेचें आनी मळबाचें तोंड कशें पारखुचें तें तुमी जाणून हो काळ पारखूंक तुमचे लागीं कशें जायना तर? न्याय सभेची वाटेर कबलात. नीट सारकें कितें तें तुमचींच तुमी कित्याक थारायनात? देखीक, तुज्या वाद्या बराबर अधिकाऱ्याशी वेतासतना तुमचो तोंटो सोंपोवंक वाटेरूच जाता तितलें कोर, नाजाल्यार तीं तुका नितीदाराशी ओडून व्हरतीत आनी नितीदार तुका कोसाबाच्या हातांत दीत आनी कोसाब तुका बंदखणींत घालीत. हांव तुका सांगता, तुजो निमाणो लेपतोंड तुवें फारीक करीसर थंयसरली तुका सुटका मेळचीच ना.